The ancient legend of Mahasati Savitri was revealed in the spirit across Kalangut as hundreds of married Hindu women celebrated the sacred festival of Vatta Purnima. Adorned in colorful saris, women gathered under the banyan trees, tying sacred threads and offering prayers to invoke the same blessings for the long life and well-being of their spouses. हिंदू धर्मीय अत्यंत उत्साहान आपापल्या गावान अशा या जाग्याचेर पवित्र जाग्याचेर साजरे करीतच असतात. आज ज्येष्ठ महिन्याची ही पौर्णिमा आणि पौर्णिमे तिथीचे वैशिष्ट्य म्हणजे वटसावित्री पूजन. सावित्री हिच्या सत्यवती सावित्री सत्यवानाची बायल आणि तिचं सत्यवानाचो प्राण ह्या वडाच्या पोंदाक गेल्लो तेन्ना यमाच्या फाटल्यान वचून सावित्रीन सत्यवानाचो प्राण हाडलो. असो हो पवित्र वडाचें झाड. ह्या वडाच्या झाडाची खूब पवित्रता आसा. जशें तें पुजनीय आसा तशें तेका आध्यात्मीक शास्त्र आसा तशेंच तेचें वैशिष्ट्य म्हणजे विज्ञानाचें वैशिष्ट्य आसा. हे वडाचें झाड ऑक्सिजन आमकां सगळ्या मनुष्य जातीक प्रदान करता आणि अशा ह्या वडाच्या झाडाची महती महान आसा. तें वडाचें झाड पुजनीय जावचें आणि सगळ्यो महिला ह्या वडाच्या झाडा पोंदान ह्या वटसावित्रीच्या ह्या निमतान तरी येवच्यो म्हणून ह्या आमच्या साधू संतांनी अशे हे सण उत्सव सुरू केल्ले आसा आणि आज पर्यंत हे सगळ्याक चालू आसात. आमचो गोवा जरी आणि आमचो हो कलंगूट भाग जरी विशेष अशा वेगळ्या नांवा खातीर जरी प्रसिद्ध आसलो तरी सगळे हिंदूंनी जो सनातन वैदीक हिंदू धर्म आसा तो अशा पद्दतीन सांबाळून दवरलेलो आसा आणि हे अशे वडाचे झाडाचें महत्व सगळ्यांक कळचें म्हणून आमचे श्री दत्त पद्मनाभ पिठाचे श्री ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीन सगळ्या गोंयभर ह्या वटसावित्री पूजन करचें असो एक संकल्प सोडलेलो आसा आणि हे पूजन आमी ह्या कोळंगटीन आज 9 वर्सां जाली ह्या पवित्र अशा स्थानाचेर संपन्न करतात. सगळ्या गांवांतल्यो ह्यो सुवासिनी महिला हांगासर येवन ह्या वडाचें पूजन करतात आणि भरभरून आशिर्वाद घेवन आपापल्या घरा वयतात.